Now, I have come here to give a complaint to the Mamladar stating that illegal water flooding in Khazan land, saline water flooding in Khazan land at Corlim. Now, I have given this in complaint letter, and the complaints were given before also. There are handful of complaints, but action has not been taken right. Site inspection was done by the Conservator of Forest, Department of Agriculture, Department of Fisheries, Department, TCP Department, Mangroves Committee, CRZ, Corlim Panchayat, and the Committee of Khazan land for last 15 days, but they have not taken any action. Nor the Mamladar have taken any action. Now, after spending almost 3 crores, the बांध करपाक कॉन्क्रिटायझेशन करून तो बांध केल्ल्या कडेन आहा एक थेंबो लिगून तितल्या बांदायल्यान उदक येवपाचें ना म्हणटा पळय तें तिंगा 2 माणसो आहा त्या 2 माणसांतल्यान गोंय उदक येता आनी कितें उदक येता न्हंयो माणसो घालून तेजेर मामलादारान स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें आनी जी खासन कमिटी आहा ती आतां आहा पळय ती डिजॉल्व करची बिकॉज दे आर नॉट टेकिंग एनी एक्शन दे आर नॉट 2019 सुटया ही पळय कंप्लेन आहा 2019 सुटया ही पळय कंप्लेना केल्ल्या कडेन आहा उदक वता ग्रेस पिरियड ताका दिल्लो बांद बांदता म्हणून तो आनी तो बांद रिटेनिंग वॉल करून आख्खी फ्रॉम बाणास्तारी ब्रिज टू धाडो मानूस लिगून तो बांद परफेक्ट बांदलेला म्हणून हितून उदक येता पळय तें आतां सालीन वॉटर येता पळय तें माणसाच्यान येतात कितें करपा न्हंयो माणसो घालून तेजेर एक्शन घेवचें आनी कमिटी डिजॉल्व करची आनी दुसरी कमिटी कॉन्स्टिट्यूट करून की बाबा उदक येवपाक करचें उदक येता खंयच्यान आतां उदक येता म्हणटा पळय तें बांदांतल्यान तर उदक येयना कित्याक हें गेल्ल्या कडेन आहा आमची कितें म्हणटात ती रिटेनिंग वॉल बांदल्या सारकी फ्रॉम बाणास्तारी ब्रिज टू धाडो मानून कांयच उदक येवपाक पेनिट्रेट जावपाक ना तें जाल्यार ते दिसा सायट इन्स्पेक्शन केलें 15 दीस जाले सायट इन्स्पेक्शन केल्लें सगळें आनी तेणी पळयलां तेन्ना उदक येवपाचें ना 2 माणसांचेर सुटया उदक येवपाक शकता तें पूण त्योय माणसो न्हय आहा आतां हांवें लास्ट एकोडेन विचारलें डेप्युटी येवपाचो आसलो दुसरो डेप्युटी चेअरमॅन हा पळय तो खाजनाचो तो सांगतालो मानश्यो त्यो फॉल्टी आहा म्हणून आनी तेणें आपणे कंप्लेना केल्ल्या म्हणून तेचेर सो तितूंतल्यानूय उदक येवंक शकता तेका लागून हांव रिस्पॉन्सिबल दवरता खाजन कमिटीचे ज्यो माणसो तर फॉल्टी घातल्या जाल्यार खाजन कमिटी रिस्पॉन्सिबल आहा तितूंतल्यान सुद्या उदक येता काय म्हणून ओ रातची ती कवडां उक्ती दवरता काय म्हणून ती तेणें पळयची हांव तांकां एक्यूज करता तांकां हें दिलां तुवें लेटर केला हय तांकां लेटर केला पंचायत खजानी हेका कमिटीकूय लेटर केल्लें काय हांव ओबली सांगलेलें पण हांवें सायट इन्स्पेक्शन केलें म्हजें फाटलें हें आसतलें विडियोज आसतले थिंगा येवन प्रेसान लिखून घेतलेले पळय त्या पंचायतीक केल्ल्या कडेन आहा कुमलीदादीक केल्ल्या कडेन आहा पूण कोणाचेंच एक्शन ना आयचो दीस पूण इतलें सगळें लेटर बी करून मामलेदार कित्याक घेना एक्शन तेंच आतां विचारपाक गेल्लो आतां परतून हांवें लेटर दिल्ल्या कडेन आहा इतली कंप्लेनां करून लेटर दिल्ल्या कडेन हांवें पळय ऑलमोस्ट मामलेदार म्हणटा मामलादार आतां मेळोंक ना हें पळय फर्स्ट कंप्लेन वॉज 5/8/2019 सेकंड वॉज 2/8/2021 हें करून अप टू 21/0/22 लिगून कंप्लेन आहा ऑलमोस्ट 12-13 कंप्लेन आहा ऑन दीस मॅटर कांयच एक्शन घेवन मामलेदार कितें म्हणटा लिगल फिशिंग जाता पळय तें अनऑफिशियल तें आतां उदक घेता पळय तें अनऑफिशियल फिशिंगाक घेतात पळय तें हय कमर्शियल फिशींग दोगा जाणां 2 मनशांक लागून शेतां पिड्यार थिंगा ती भाजी रोयताली गरीब लोक भाजी रोयताली वांयगण रोयताले ते काबार जाले आमच्यो बांयो काबार हांव बांयचें उदक हें करता बांयो काबार खाऱ्या उदकांत मस्किटो वास मारता रावपाक जायना वास मारता उदकाचो मॅनग्रोव जाल्ले ते काबार जाले थिंगा खाली 2 मनशांक लागून हो मामलादारान कितें करता पळय तो ही मामलादाराची ड्युटी मामलादारान वचोन तांकां स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाचें उरलेले सगळे डिपार्टमेंटांनी एक्शन हें करतात ते म्हणटात मामलादारा कडेन वच आतां मामलादार कित्याक हा पळय तो क्वेश्चन आमी विचारतात मामलेदार इन्वॉल्ड आहा मामलादार इन्वॉल्व आहा म्हणून ही इज द रायटफुल ऑथॉरिटी टू टेक एक्शन ऑन दीस फुडलो कितें आसता तुमचो प्लॅन जो एक्शन घेयना जाल्यार आतां एक्शन घेयना जाल्यार फुडलो प्लॅन आतां गांवकारांक घेवन सगळ्यांक घेवन शेतकारांक घेवन हिंगा तेजे फुड्यान हिंगा धरणाक वयची पडली न्हू बाबा एक्शन कित्याक घेयना काय म्हणून तुमी एमएलए कंप्लेन एमएलएकूय कंप्लेन केल्ले एमएलए मिटींग घेतलेली आनी एमएलएन सांगलेलें
आपण थिंगा कुमारचेचो MLA आणि तेजो तुका हे रिकॉर्ड आसतली ऑन रिकॉर्ड ही आसा दॅट आपण येतलें उदक हिंगा घेवपाक ह्या सणान पण तेजेर बरी कारवाय करतलो म्हणून आनी बरीच कारवाय आनी योग्य एक्शन घेतलेलें तें कोणाक पुलिसीक हें करून ताका भितर उडयल्लो मानो हें पळयतो आनी फ्रॉम दॅट 1 म्हयनो बंद आसलें उदक आतां परतून स्टार्ट जालां सो हितून MLAनूय मातशें हें घेवचो काय घेवचें परतून उदक हें जालां म्हणून MLAकूय कवयल्ले कडेन डेप्युटी चेअरमॅन कोल्लीम खजन कित्याक नाही हांगा तो डेप्युटी चेअरमॅन कोल्लीम खाजनाचो येवपाचो आसलो आतां येवपाचो आहा तो तर तेणें कितें सांगलें तो शेत आहा तेणें रेप्रेजेंटेशन जाय ती केली बाबा आपणाचें शेत पिड्यार जाता हें जाता म्हणून तेजें कोणें हें कोण आयकना सो आनी तो तेजें जाय तें कितें उलोवपाचें आसलें तें म्हज्यान सांगना तेज्याच तोंडांतल्यान येयलो जाल्यार तेज्याच तोंडांतल्यान आतां कोर्टाक आहा तो येवपाचो आसलो तेज्याच तोंडांतल्यान तुमी विचारल्यार बरें कित्याक जायते एलिगेशन आहा तेजेर पूण ती म्हज्यान सांगूंक जायना कित्याक म्हाका तेजें डॉक्युमेंटेशन ना ते कडेन आहा डॉक्युमेंट हो थँक्यू थँक्यू फोटो दे